कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणुकेंत एका कंपनीक उजो लागलो। उज्याक लागून कंपनीचे व्हड प्रमाणात लुकसाण जाले। हो उजो आटापांत हाडपाक लागून विविध वाठारांतल्यो उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार पावल्यो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। ह्या कंपनीक आज अर्ली इन द मॉर्निंग सकाळ फुडें उजो लागलो आनी तेंचे टोटल लॉस जाले कडेन आसा। काल आयतार आसले कारणान ह्या हितून काम करपाक कोण नासले आनी तेजे वयल्यान चवथीचे दीस आनी चवथी दिसांक लेबर खूब कमी आसले आनी काल जर आयतार आनी काल बंद नासले आनी आज सकाळी उजो लागलो आनी ह्या उज्यांक ह्या कंपनीचे सगळे मटेरियल जे आसा हें लासून गोबर जाले कडेन आसा। त्याच बरोबर ह्या ओनराक कितलीशे कोट्यान रुपयाचे लॉस जाले कडेन आसा। हें जर प्राथमीक अंदाज जर घेतलो जाल्यार दिश पडटा आजुनी हेजो उजो जो आसा आजुनी चालूच आसा। कुंकळ्ळी फायर जी आसा हेणी 3 एक्स्ट्रा 4 टेंडर मागयले आनी हो उजो आटोक्याक हाडलो कित्याक हो सकाळ फुडें जाल्ले कारणान हितूंक कोणाक कांयच कळना। त्याच बरोबर बरें आसा की खंयच्या मनशाक हांगा कॅज्युअलिटी म्हण ती जालना। त्याच बरोबर जे फायर ब्रिगेड आसा कुंकळ्ळीची हेणी वेर्णा साकून आपयले टेंडर, मडगांवच्यान आपयले, कुडचडेच्यान आपयले आनीक कुंकळ्ळी अशें करून हेणी हो उजो जो आसा आटोक्यांक हाडले कडेन आसा। हांगा कितलेशें जे लॉस आसा ह्या ओनरा जाले कडेन आसा। सकाळी 3:56 फोन आयलो सो कुंकळ्ळी इंडस्ट्रीन IDC कुंकळ्ळी ते उजलाक म्हणून। सो आमची टीम कुंकळ्ळीची आमी बेगीन गेले थंय विदीन 6-7 मिनटां आमी स्पॉटार पावले। तेन्ना पळयलें तर टोटल रॉ मटेरियल आनी फिनिश्ड गूड आशिल्लें उज्यार आशिल्लें जितूंक हें पेपराची हें लोगदो बी आशिल्लो। सो आमी फायर फायटींग स्टार्ट केली आनीक उज्याची इन्सेंटिविटी पळोवन आमी आमकां रिएनफोर्स मागयलो। पयलीं मडगांव मागयलो, कुडचडे मागयलो आनी वेर्नाचो हेल्प घेतला आमी। अश्यो टोटल 4 गाडी आमी थंय ऑपरेशनाक हाडल्यो। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।